स्टार्ट स्टार्ट संवसारांतले दीस काडले तर रोडोन भुरग्या पोणारूच सुगेले उडोन कितें हांवें केलें रे मोगान पडोन चिंती नासलोले आयलें गोडोन जीव हांवें दिलो दर्यान बुडोन कितें हांवें केलें रे मोगान पडोन केन्ना चिंती नासलोले म्हाका गोडोत म्हूण असलें फटकिरो मोग तुजो करून हांवें सासनांक हांव फसलें काडीस तुजें कसलें म्हजें सुख तुवें लासलें कोणाक करिनाका फटकीरपण म्हाका केलां तसलें वाव म्हूण म्हाका तूं म्हज्या सुखा तुज्या बोगोर कोण दुसरो नाका काजार तूं जालय रे साणून म्हाका उगडास म्हजो कोर विसरो नाका विसोल्ली म्हूण हांव सोजमो नाका आजून हांव रावता रे फोणान तुका मोग केलोलो झाडांनी बसोन आमी माडांनी मोगाच्यो चिट्यो धाडल्यो रे तुवें बरोवन काड्डांनी सांगलें म्हाका पाडांनी तुका नाळम नाडांनी आजून पासून मोग तुजो आसा रे बरोन आडांनी वाव घाले गो आनी घाले गो न्हू प्रॉब्लम गो लेते मीट न्हू ना नातलांचें कितें दिया मगो तांकां